नेटाक गेले जाल्यार वचून त्या हें करपाक कळ्ळें न्हू. रमाकांत हांव सांगता पयलीं हांव आतां जालें ना. चलोन त्रास जाताले ते स्वामी सरान म्हाका चॅर थँक्यू म्हणटा. जे पळय आसा पळय ते येवपाक जाय तेका पावसकार पावसकार तो येवपाक जाय. म्हाका म्हणपाक अशें की फाल्यां जर कोण लागलो जाल्यार म्हणपाक वाडपाक चड जातली. हांवें म्हणटा हाडून जर उपयोग ना त्या लोकांक मेळपा जाय. खंयच्या परिस्थिती आयतार जावं दोतोराक म्हणे मातशें हेल्थ ऑफिसराक आमचे म्हणजे तूं सांग आनी आतां ते दिवया म्हणटा तुका. आनी ह्या कार्यक्रमाक आमची मोठी हजर आसा आमच्यो दाबाळचे सरपंच दामोदर बांदेकर, आमचे नारनोडेचे आदले सरपंच आनी हांगासरले ते लिडर आमगेले बालाजी, ज्यो सांकोडेचे सरपंच संजय नाथ, हेल्थ ऑफिसर आमचे डॉक्टर संजय, बाकी तेजे कलीग आनी तुमी सगळीं. एकूच आमी लक्षांत दवरपा जाय की जे पळय डिजेबल्ड अशें म्हणपाचें ना ते आतां आमी ते स्पेशल चिल्ड्रन जावं स्पेशल पर्सन्स म्हणटा. आनी खंयच्याय मनशाक जेन्ना पळय हे एड जर मेळ जाय ती ताका खूब सूख जाता. आमकां सगळ्यांक खबर आसतली की घरा कडेन जेन्ना पळय असो कोणूय मनीस जर आसलो जाय जाल्यार बाकीच्या लोकांक कितले त्रास जाता आनी कशा पद्दतीन ताची काळजी घेवची पडटा. आनी हें करता आसतना सरकार म्हणून गोंय सरकारान आपल्या डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या लिडरशिपीच्या अंडर आनी पर्टिक्युलरली हे आतां पळय तुमकां दिलां सोशल वेलफेअराच्यान ते आमचे सुभाष फळदेसाय जो मिनिस्टर आसा ते तेजे डिपार्टमेंट तेजे अंडर हांव सांगतालो पळय आतां गुरुप्रसाद पावसकर आमचो जो पळय कमिशनर आहा फाटल्या फावटी जेन्ना पळय कॅम्प घेतलो ते कॅम्पाक तुमकां सगळ्यांक तेणी ते डिस्कस केल्लें की ह्या मनशाक ही गजाल जाली ह्या मनशाक ही गजाल जाली आनी त्या प्रमाणे ते सगळे एड्स धाडून दिल्यात. आनी ते एड जे पळय आसा ते तुमकां आतां सगळ्यांक जे कोण येयल्या तांकां आमी असो डिस्ट्रिब्यूट करतले दोतोर बीन. आनी जे कोणाचे कोण रिलेटीव येयल्या जावं लागींचो कोण येयला त्या मनशाक ते व्हरून तेजो पूर्ण बरे भशेन उपयोग करप आनी चड वेळ घेवचे पेक्षा आमी ते तांकां सुपूर्द करता. तुमी सगळे येयले त्या खातीर सगळ्यांची देवाय